प्रस्न, तुमचे इशू, तुमच्यो आशा, तुमच्यो आकांक्षा. आमची माझी लोकनामो. झारखंड से. हाँ. तो उधर भी वोटिंग नहीं, यहाँ भी वोटिंग नहीं. नहीं, वहाँ का कट कट जाएगा ऑटोमेटिक ना आजकल ऑनलाइन में. हाँ. ऑनलाइन में तो कट जाएगा ना वहाँ. अगर यहाँ चालू होगा तो वहाँ कट जाएगा. वहाँ तो डाल ही नहीं रहे, हम तो यहाँ रह रहे हैं ना. हाँ, अभी गोवा में कितने साल से? 14 साल तो हो गया. 14 साल. हाँ. तो अब लोग उधर इलेक्शन में वोटिंग करते थे पहले? हाँ, पहले करते थे ना, मोदी के पहले तक किए हैं. कांग्रेस अच्छा है. क्यों, कांग्रेस क्यों अच्छा है ऐसा लगता है आपको? आपको कांग्रेस अच्छा है, इसके लिए गवर्नमेंट तो पानी के लिए, लाइट सब देता है. देता है. अच्छा. इसके लिए अच्छा है. ओके. आपका इधर गोवा में आप कहाँ काम करते हो? सेंटरिंग, सेंटरिंग काम करते सेंटरिंग काम करते हो. इधर आपका वोटिंग वगैरह है? हैं. नहीं, कर्नाटक. इधर नहीं है, गोवा में नहीं है. गोवा में नहीं. कितना साल हुआ इधर आप गोवा में रह रहे? हाँ. कितना? 18 साल हुआ. 18 साल हुआ, इधर ही काम करते हैं. कांयच जालें आतां लोकांक कितें, आतां शेतकऱ्यांक आमकां आसा तेणी खूब 2-2 हजार रुपया घातले. अशें हांकां रेशन कार्डार तांदूळ आमकां चड ते दिले. आतां आमच्या कारणां करता हांगा गोंयांत काय खबर ना म्हाका, पूण बरें केलां तशें तें. मेन म्हणजे कशें तें कायदो कायदो कडक रोयता बेश्टे, तेका लागून बरें दिसता आमकां तें. वर्षाक 12,000 रुपया मेळटा. 12,000? 12,000. कर्नाटका? कर्नाटका. तरी तुम्ही आणि अशें ना, तशें बघूंक गेल्यार आतां तशें बघूंक गेल्यार आमकां आतां आमचें कर्ज म्हणून आमकां मेळटा पळय, तेजो आमकां कर्ज केन्ना केन्ना 5 वर्सां बी अशें सुट जाता, 50,000, 1 लाख रुपया अशें कर्ज येता. येता. आमकां लायट बील सुद्दां हें आहा मरे, फ्री आहा तें लायट बील सुद्दां. गावात? गांवाचो अजून फ्री. तुमचो गांव खंयचो तो? आमचो गांव जांबोटी. जांबोटी. हय, बरें केलां आमकां शेतकऱ्यांक बरें केलां. म्हणजे हे बी आसा, म्हणजे लायट बील फ्री आहा, आमकां लायट बील फ्री आहा. तशें त्या शिवाय आमकां ते ते 12,000 रुपया आमकां ते मेळटात न्हू, म्हणजे आमचे शेतकरी आमचें काम करपाक लागून ते मेळटात ते. सो परत मोदी जिखतलो म्हणटा? अशें म्हाका वाटता आमचें. ये हमारी जो अभी इलेक्शन की चल रही है महामारी, बीजेपी कांग्रेस, बीजेपी कांग्रेस, तो हमें चाहिए कि मतलब बीजेपी को ना लाकर हमें कांग्रेस लाना है, राहुल गांधी सरकार की लाना है. इसलिए कि इतनी सारी महंगाई हो चुकी है, जिसमें हमें इतना यकीन है कि राहुल गांधी ही कम कर सकते हैं हम लोग को, गरीब लोग को वो देख सकते हैं. किधर भी रोज़गार नहीं, कोई भी काम धंधे नहीं, हम लोग परेशान हो गए. यहाँ से वहाँ, मतलब दिल्ली से बम्बई, हर जगह पे आते जाते हैं और ये हिंदू मुस्लिम करा करा कर पूरे और नेता लोग सभी हम लोग के पीछे बर्बाद कर रहे हैं. कि हमें चाहिए आप लोग तमाम जनता से कि सपोर्ट करें राहुल गांधी को और हमारे कांग्रेस को लाया जाए. जहाँ तक कोशिश है, हम भी हम लोग हम अपने आप को मतलब चाहते हैं कि हम सरकार कांग्रेस की ही बने. इसलिए कि इससे पहले देश को बचाना है तो आप लोग अपने आप को एक एकता बनाएं और कांग्रेस सरकार को लाएं. मोदी गवर्नमेंट सब कुछ अच्छा की है, बस एक छोड़ के, अनएम्प्लॉयमेंट. जो पढ़ लिख के बेरोज़गार घूम रहे हैं बच्चे, उन पे ज़्यादा फोकस उनको देना चाहिए, क्योंकि नहीं तो कम से कम 100% रेशो निकालोगे तो 75% ऐसे लोग हैं जो इसके एडिक्ट हो गए. उनको नौकरी नहीं मिल रही है. नौकरी ना मिलने के कारण वो दारू, सिगरेट, फिर बाद में गलत वेपन्स में जा रहे हैं. तो मैं नेक्स्ट जो गवर्नमेंट बनेगी, तो चाहे बीजेपी की बने या कांग्रेस की बने, मैं उन पे ये कहूँगा कि सबसे ज़्यादा यूथ को लेकर काम करें. यूथ जब अच्छा रहेगा तो देश की जीडीपी भी बढ़ेगी और भाईचारा भी रहेगा. और ये मैं भी मानता हूँ कि मतलब चलो, बहुत लोग बोलते हैं कि मस्जिद, मंदिर, I am accepted. हमारे बिहार में धंधा नहीं है, हमारे काम धंधा नहीं होता है हमारे, इसलिए हमको बाहर आना पड़ता है. बीवी बच्चे घर में रहते हैं. बीवी बच्चे छोड़ करके हमको इधर आना पड़ता है काम करने के लिए, चाहे गोवा हो, मुंबई हो, दिल्ली हो. मेरा सरकार से ये चाहता हूँ, अपने सरकार से, आने वाले सरकार से कि हम लोगों का कष्ट को दूर करे. अगर हमारे रहने, काम करने के लिए अगर धंधा मिल जाए वहाँ बिहार में ही, तो यहाँ आने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा. और दूसरा क्या है, बीवी बच्चे को छोड़ करके हमको आना पड़ता है. आता 16-18 वर्सां जाली, 16 ते 18 वर्सां जाली गोंयांत आसा. सद्या गोंयांत जी आसा ती बेरोजगारी आसा. आनी जे पर्यटन आसा ते पर्यटनाचें आतां सद्या बरें चल्लां, पूण फुडले फावटी क्लायमेटाचें आमी कांय सांगू शकना. तर उद्योग वेवसाय जर बरे सुरू जाले तर लोकांक बरी कितें तरी मेळूं शकता. आतां आमी अपेक्षा करता केंद्रान मोदी सरकार आसा, बरें चल्लें आहा आनी गोंया भितर बी बीजेपीचें सरकार आहा. आतां फोंडा मतदारसंघांतल्यान तिणें जर उद्योग हाडलो, एक एक इंडस्ट्रियल एरियान एक एक जर उद्योग हाडलो तरी सगळें बरें जावंक शकता आनी बरें जातलें. तशेंच आमचें हॉस्पिटल, I D hospital आसा, तेज्या भितर कितें तरी सुविधा बरें केलें तर बरें जातलें. आतां जे गव्हर्मेंटान जे एप्रेंटिशीप चालू केलां तेका लागून एप्रेंटिशीप बरें आहा, सगळें सारकें आहा, पण आज भुरग्यांक कोण चली दिवं शकना. एप्रेंटिशीप म्हटलें की भुरग्यांक चली दितना प्रोब्लम आसा. तूं खंय प्रायवेटान कितें पक्की नोकरी परमनंट जॉब दिलो जाल्यार कितें तरी जावं शकता. तेन्ना आमी आसा दिगंबरा बरोबर आनी आतां फुडें कितें केल्लें आहा तें सगळें बरेंच काम केल्लें आहा. आतां फुडें आनी मातशें काम उरलेलें आहा. आमकां उदक आहा, लायट आहा, सगळें कांय ना. आतां काय आमचें कमी काय आतां पयर पयर गटाराचें काम आशिल्लें करून उडयलें बरेंच. आनी आमगे आतां इतलीच आमगेले आतां पोन्ने आतां उरलेले भुरग्यांक मातशें जॉबाची करपा जाय. दिगंबराक आमी विश्वास आहा, तो आमगें काम करतलो. सो तुम्ही बीजेपी सपोर्ट करतले? हय, बीजे दिगंबर आहा, बीजेपी म्हणून ते म्हणून न्ही, आमी दिगंबराक सपोर्ट. दिगंबराक सपोर्ट. दिगंबर खंय आहा ते आमी तेजे बरोबर आहा.